तुमच्या लोकांक खंयच्यो बी जाय कोमनीदाद रेग्युलेशन ही जमीन आसा ती खूब जमीन जुनी तरी तातूंत ज्यो कमिटी आसा तांणी भरपूर हेराफेरी केल्या. हांव सगळेच कबूलदारी केले म्हणून जे कोण एटर्नी जाताले प्रेसिडेंट जाताले ते आपले तरेन ही सगळीं कामां करताले आनी लोकांक एनओसी दिवन घरां बांदपाक दिताले. म्हज्या मतदारसंघात बांदोडा कबूलदाद आसा, मडकय कबूलदाद आसा, वाडी तळावली कबूलदाद आसा आनी कुणय कबूलदाद आसा. कुणय कबूलदादींत जर जवळ जवळ 80 इल्लिगल घरां कबूलदादींत बांदिल्लीं आसा. बांदोडा पंचायतींत जवळ जवळ 37 घरां बांदिल्लीं आसा. मडकय टोटल नंबर म्हाका खबर ना पूण मोर दॅन 50 वयर कबूलदाद ही जी घरां कबूलदादीची लोकांनी बांदल्या हे सगळे आमचे गांवचे लोक आसा. इतलेंच न्हय त्या घरा बरोबर तांणी आजू बाजू तवशीं काडटा, पोपायो काडटा, केळी रोयल्या आनी अशे खुबश्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा आनी तांचे खातीर हें बील आसा आनी लोकांनी हें बील आमच्या लोकां खातीर जें केलां तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर सगळे कबूलदादींनी ताका सपोर्ट करपा जाय. जे कोण इल्लिगल सामके 2014 नंतर कोण आसा तातूंत तांचेर एक्शन घेवपाचें. सांगलें न्हय एक्शन ऑलरेडी हायकोर्टान डिसिजन दिलां एक्शन घेवपाक त्या प्रमाणे वचपाचें. पूण 14 पयलींची घरां इल्लिगल घरां करपाक जाय कारण हे सगळे तुमचे भाऊ बंदकी भयणी अशे लोक आसा. ओगीच तातूंत बोवाळ घालून कांय फायदो ना. हें सत्य आसा आनी सत्य हें सदांच अबादीत उरता. सुजन बाब ही आयज लास्ट दीस कसो पळयलो तुमी हो मॉन्सून सेशन कारण आमी पळयलें की हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम वातावरणांत हें मॉन्सून सेशन जालें. म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द लॉंगेस्ट सेशन एज ऑन ह्या 2-2.5 वर्सांचें आनी म्हाका दिसता अशीच सेशनां मुखारूय चालू. पूण हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम आमी पळयलें की 25-25 पोर्टफोलिओ एकाच दिसा आयले. ताचेर हांव कांय उलोवंक शकना. कालूच सांगलां हांवें ते मुख्यमंत्र्याच्या कचेरींत येता आनी त्या खातीर ताचेर हांव उलोवंक शकना. देव